मातशे टायम काडपाचो ना, पिचीचे मदीं लायनअप करात दोन्ही टिमी. फ्रेंड्स युनायटेड आणि विहान वॉरियर्स आमचे आता मानेस्त देंवतले आनी तुमकां बेस्ट विशीस दितले. तर रोखडोच टॉस जातलो आनी फायनलीक सुरवात जातली. आमी मातशें तुमकां वोदोळच्यान रिक्वेस्ट करता मातशें लायनअप करात. तरी पूण अजून टीम भायर सरनात. सो दोन्ही कॅप्टनाक विनंती करता, नितेश तसोच रामपंडर मिसाल मातशें बेगीन लीड घेयात आनी मातशें लायनअप करात फॉर द फायनल्स. सो आमी फायनलीच्या जो सोहळो आसा ताका सुरवात करता. हांव मागता अंपायरा लागीं ताणें बी ग्रावंडार देंवचें, कारण बेस्ट विशीस जे आसा आमचो झेडपी दारबांदोडान नवो निर्वाचीत नवो आयिल्लो नवो आमचो झेडपी आमचो सगळ्याचो इश्ट बाब रुपेश देसाय आमच्या मदीं आसा. एक क्रिकेटर आनी क्रिकेट जोमान खेळोवपी गोंय राज्यान, जाल्यार क्रिकेटीचो पिसो आनी क्रिकेटीचो असो एक व्यक्तिमत्व जाका क्रिकेट काळजान घेवन सदांच भोंविल्लो. आनी आज आमकां बरें दिसता आमचो एक इश्ट आमचो बरो एक बरो मागपी आनी एक बरो ऑर्गनायझर क्रिकेटीचो बाब रुपेश देसाय एक झेडपी म्हणून मुखार येता. सो खूब खोस भोगता, खूब आनंद भोगता की आमचो इश्ट आज बऱ्या पदार पाविल्लो आसा आनी बरें यश भेटयता ताका फुडल्या 5 वर्सांक ताची वाटचाल आनी बरें जावं हेंय देवा कडेन मागता. कारण रुपेशान आपल्या कारकिर्दीन खूब जाणांक वयर काडिल्ले आसा क्रिकेटीन, तशें भरपूरशे क्लबांकूय वयर काडिल्ले, भरपूरशे प्लेयर्सांकूय वाव दिल्लो आसा. गोंय राज्यान जर भायले प्लेयर जर आमी पयले फावटी पळयल्ले जाल्यार ते रुपेशान हाडिल्ले, ते अजून हांव केन्ना विसरपाक शकना. आनी तेन्ना जो खेळ जो मोठ्या थराचेर व्हेल्लो, कारण ओपन टुर्नामेंटाक गोंय राज्या भायल्यान सुद्दां जर प्लेयर हाडून कोणें हांगा खेळ पळयल्लो जाल्यार तेन्ना ओपन टुर्नामेंट जाताले जाल्यार सगळ्यात स्ट्रॉंगेस्ट टीम जी जाताली गोंयांत तो रुपेश करतालो. आनी म्हाका अजून याद आसा की वेगळे वेगळे टुर्नामेंटाक ज्या जाग्यार टुर्नामेंट घडोवन हाडिल्ले, जावं ते सांखोड्ड्यां जावं ते ह्या वाठारान, आनी प्रत्येक कडेन ताची उपस्थिती आसताली क्रिकेट पळोवपाक. जावं ते पर्वरी सुद्दां टुर्नामेंट जावं तो थंय हजर आसतालो. आज धंद्यान मातसो बिजी आसा, आसपाकच जाय, कारण म्हाका दिसता क्रिकेट खूब खेळयली आनी घडयली. आज म्हाका दिसता बारीकशे पॉलिटिक्सीक घडोवपाची गरज आसा. तर दोन्ही टिमींनी लायनअप केल्ली आसा आनी आतां आमचे सगळे जे आसा ते हांगा देंवतात. मुखेल सोयरे, तशेंच मानाचे सोयरे बाब साईश, पंच सदस्य आनी सगळ्यांचो बरो एक इश्ट आसा ह्या वाठारांत, सगळ्यांक मदत करता असो रुपेश आनी साईश एक युवा नेतृत्व ह्या जे युवांनी पुढाकार घेतिल्लो आसा. फक्त क्रिकेट न्ही जाल्यार सामाजीक आनी पॉलिटिकल क्षेत्र हांगा सुद्दां आमी युवा पळोवपाक जाय. आनी आज आमकां बरें दिसता की आमचे दोग जाण युवा जे ह्या सगळ्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दितात आनी फुडें हाडटात ते आज आमच्या मदीं आज गेस्ट म्हणून आसा. जे क्रिकेट खेळटाले, जे क्रिकेट घडयताले, आज एक बरें म्हाका दिसता जे वातावरण आसात, कारण आमचे मदींतले खेळपी, आमचे मदींतले घडोवपी आज आमच्या मदीं गेस्ट. सो उमेद आनी डबल आसा. फ्रेंड्स युनायटेड ह्या टिमीक परबी भेटयतात. पयलीं आमचे सगळे मानेस्त रुपेश देसाय झेडपी दारबांदोडा, साईश पंच सदस्य, कोळे पंचायत, तशेंच एकनाथ विनंती करता ताणें मातशें बेगीन येवचें हांगा आनी सगळ्यांक बेस्ट विशीस दिवची. दोनूय संघाक बेस्ट विशीस हांगा चालू आसा. एकनाकाक विनंती करता की आमकां येवन जॉइन जावचें.
तर रुपेशाक विनंती करता तुम्ही आम्ही सगळे गेस्ट आणि अंपायर जे आसा हांगा रावया. हांव डीजेक विनंती करता नॅशनल एंथम जी आसा ती रेडी दवरची. काउंटडावन दितलो आणि ताजे नंतर टॉस जावन फायनलीक आमी सुरवात करतले. तर काउंटडावन दिवया. 5 कॅप मातशें काडपाक रिक्वेस्ट करता. तशेंच बसल्या ते मातशे उबे रावात. द मार्क ऑफ रिस्पेक्ट टू नॅशनल एंथम. 5 4 3 2 1. बोलो भारत माता की. येस आता दोन्ही जे बाकीचे खेळगडी आसा तांकां विनंती करता तुम्ही आपल्या डगआउटान वसात. फक्त कॅप्टन दोन्ही कॅप्टनाक विनंती करता मातशें टॉस येवपाक उडोवपाक फुडें येवचें. आमचो रुपेश बाब टॉस उडयतलो. येस नितेश तूं कॉल करतलो. टेल इज द कॉल आणि टेल इट इज. पळोवपाचें नितेश टॉस जिखला. कितें करपाचो निर्णय? आमी बॉलिंग करतले फर्स्ट. चेस करपाक आवडटा. लास्ट टायम म्हाका दिसता तुमी पयली बॅटिंग केल्ली. लास्ट ओव्हरी लास्ट बॉला पर्यंत मॅच गेल्ली. सिक्सर मारून ते जिखिल्ले. सो एक टफेस्ट मॅच आमी पळयली आनी सिक्स मारून जिखोवपाचे क्षण जे कमीच असतात पूण आमी तांकां कमींतल्या कमी रना आडवे येतले. आनी गुड लक तुमकां. फायनली टॉस जिखला. फिल्डिंग घेवपाचें. रामा एक लास्ट जर तर पळयलें कॉन्फिडन्स बुस्टिंग विक्ट्री. कारण 12चेर 5 विकेटी पडिल्ल्यो आनी थंय तुवें आनी बाबल रेकड्यान एक अशी इनिंग्स आनी अशी कंट्रिब्युशन दिलें पार्टनरशीप केली जी आमी हांगा अजून टुर्नामेंटाक पळोवना. कॉन्फिडन्स खूब हाय आसतलो. तशें आमचे टिमीची हेच इम्पॉर्टंट आसा की आमचे लास्ट पर्यंत बॅट्समॅन आसा की कोणूय येवन खेळूं शकता. ताका लागून आमकां भंय ना की पयले 4 विकेटी कितले गेल्यो जाल्यार आमचे फाटल्यान बॅट्समॅन आसा की ते 60 क्रॉस करूं शकता. ते फाटले मॅचीक आमी तशें करून दाखयल्लें आसा. हेजे फुडें करतले आनी फायनल जिखतले आमी. आनी जर पळोवपाक गेले जाल्यार दोन्ही जे संघ आसा ते सगळ्यात स्ट्रॉंग सॉंग म्हणपाक जाता. कारण तुमची जी आदली मॅच लीग मॅचीक जाली तुमकां जर स्ट्रॉंगेस्ट कॉम्पिटिशन टफ दिल्लें जाल्यार ते फ्रेंड्स युनायटेड. तर खंय तरी दोन्ही बरे संघ जे आसा ते फायनलीक पाविल्ले आसा अशें म्हणपाक जाता. तशें म्हणपाक जाता कित्याक आमचे दोनी एकूच ग्रुपाची टिमी आसा की फायनली पावल्ले आसा. ताका लागून आमी तांकां लीग मॅचीक बीट करून आमी म्हणटा तशें की आमी अजून एकूय मॅच हारोना. डायरेक्ट फायनली पावले आसा. क्लीन स्वीप आसा ते आमी कंटिन्यू दवरतले आनी फायनल जिखतले हे आमकां कॉन्फिडन्स आसा. स्कोर कितलो काय विचारपाना. बरे तरेन खेळात आनी बरी टीम आसा ती जिखुनी. तर बेस्ट विशीस टू यू रामा एंड टू युअर एंटायर टीम. थँक्यू.
तशेंच आतां ऑपॉर्च्युनिटी आसा आतां आमच्या मानेस्तांक उलोवपाक. सुहास बाबा सरपंच म्हणून तुमकां आमी येवकार करतात आनी तुका विनंती करतात ह्या वेळार तुवें मन मोकळेपणान आपली 2 उतरां उलोवपाची. सगळ्यांक पयलीं एकनाथाक तशेंच शिगांव युनायटेड तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की मोल्या गांवान आमच्या जो बरो एक टुर्नामेंट ह्या सिजनाचो घडोवन हाडलेलो आसा. तशें म्हटल्यार सगळ्यांक पयलीं हांव सगळ्या आमच्या लोकांक सांगपाक सोदता की हांव एक्स सरपंच, आतां सद्याक पंच मेंबर. म्हाजे 1 वर्साची जी कार्यकर्ती आसली ती काबार जाली. आनी सगळ्यो ज्यो टिमी आसा तांकांय कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा, सगळे जे ओनर्स जे आसा तांकांय कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा आनी ज्यो आतां फायनलीक पावल्या तांकां ऑल द बेस्ट. आनी खरेंच एकनाथ हो आमचो मोल्या गांवचो कसो आसूं तो शिगांवचो, पूण मोल्या गांवाचेर जर कितें आकांत येयलो जाल्यार एकनाथ आमच्या वांगडा सदांच भुरग्यां वांगडा फुडें आसता. तशेंच तेज्या खातीर हांव एकनाथाक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जर मोले वासिया जर हांगा कोण आसा तशेंच सगळ्यांनी एकनाथाक ताळयो मारच्यो, कित्याक एकनाथ हो सदांच आमच्या वांगडा, आमचे जे यूथ आसा मोलेचे तेंच्या वांगडा सदांच फुडें आसता तो कितें कसलें जर कितें काम करपाक. तशेंच ह्या टुर्नामेंटाक खरेंच हांव बरो घडोवन हाडला एकनाथान टुर्नामेंट आनी सगळ्यो ज्यो टिमी आसा तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. तशेंच आतांचे दोनी आमच्यो ज्यो फायनलिस्ट आहा तांकांय हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तुमची बरी गेम दाखोवपाची. थँक्यू म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिल्या बद्दल. आनी आमचो मुखेल सोयरो जो म्हाका खरेंच खूब उमेद आनी आनंद भोगता, कारण हांव सदांच म्हणटा की ज्या मनशान सगळ्यां बरोबर बारीकसाणीन रावलो, सगळ्यांचो फ्रेंड कसो रावलो आनी आज एक बऱ्या पदार राविल्लो आसा, बऱ्या पदार गेल्लो आसा. पूण म्हाका वैयक्तीक रित्यान सुद्दां म्हजें जें प्रमोशन जातालें क्रिकेटीन जाल्यार रुपेशान म्हाका दिसता सगळ्यान चड म्हाका आदार दिल्लो आसा, प्रत्येक कडेन सपोर्ट करून. आज वॉयस ऑफ गोवा म्हणटा पूण म्हाका दिसता रुपेशाचोय बी तातूंत भितर मोठो वांटो आसा, जो ताणें म्हाका संद प्रत्येक खेपे ताच्या टुर्नामेंट नाल्यार प्रमोशनाक म्हाका दिल्ली. तर देव बरें करूं रुपेश. आनी आज आमकां ताजो उलोवपाक पयले फावटी एज अ झेडपी मेंबर म्हणून आयकुपाक मेळटलें. आनी रुपेशाक इतलेंच विनंती करता की फक्त साकड्डा आनी हांगा न्ही जाल्यार ज्या जाग्यार आमी तुका आपयतले तुजे इश्ट थंय तुवें येवचें पडटलें. थँक्यू हरीश बाब. शिगांव युनायटेड हेणी ऑर्गनायज केला हो टुर्नामेंट. धारबांदोडा तालुका लेवल हॅलो. शिगांव युनायटेड धारबांदोडा तालुका लेवल हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता बाब एकनाथ खेडेकर आणि तेजी टीम. सो आमच्या मदीं सेरेमनी मोलेचे सरपंच बाब सुहास गांवकार, तशेंच माझे मित कुळ्या शिगांव पंचायतीचे पंच बाब साईश नाईक, एकनाथ खेडेकर आणि वॉयस ऑफ गोवा जेणे गोंयान न्हू तर भारतभर तेजे कॉमेंट्रीची चर्चा आसता. आणि जे लोक जे हांगा येता आणि बादल चौधरी जाव, जय भोसले जाव, हे सगळे लोक हॅलो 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 हे जे सगळे लोक येता हांगासर ते हरीशाची तोखणाय करता. हांगा 2 टिमी फायनलीक पावला. एक म्हणटा ती फ्रेंड्स युनायटेड आणि दुसरी यंग वॉरियर्स, विहान वॉरियर्स. सो कोलेम आणि साकोर्डा तसे दोन्ही टिमी आमच्यो आसा. आणि हांगासर एकनाथान बरो खेळ घडोवन हाडला आणि क्रिकेटीच्या मैदानान आमी सदांच आसतले आणि आमचे कॉन्ट्रिब्युशन सदांच क्रिकेटी खातीर आसतले. तो मोलेम प्रिमियर लीग जाव, कोलेम प्रिमियर लीग जाव, साकोड्डेम प्रिमियर लीग जाव किंवा धारबांदोडा प्रिमियर लीग जाव, ह्या सगळ्या क्षेत्रान आमचे सदांच योगदान आसतले. 2025 एंड जाता पूण एंडाक एक सुंदर असो टुर्नामेंट हांगासर एकनाथ खडेकर म्हाजो मित्र हेणी घडोवन हाडला. बरें प्रेजेंटेशन केला आणि मेन म्हटल्यार
कॉमेंट्री आमची व्हॉइस ऑफ गोवा हरीश बाब काकोडकर आहा सो तेणी आनी मजा हाडटा सो एकनाथा खातीरच न्हू सगळे क्रिकेट लवरा खातीर आमी सदांच आसतले आनी 5 वर्सां आमी हांगासर चडान चड क्रिकेट खेळटले आणि फुडली 5 वर्सां हांव जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून तुमी निवडून दिल्लो आसा आणि हांगा क्रिकेटीचो फुडल्या 5 वर्सांन उत्सव जातलो व्हडलो हॅलो हॅलो फुडले 5 वर्सां उत्सव जातलो क्रिकेटीचो हातून मात दुबाव ना तर हे ताणें अनाउन्समेंट केल्लें आसा की 5 वर्सां क्रिकेटीचो उत्सव हो चालूच उरतलो ह्या वाठारांत तर चल या देव बरें करूं रुपेश आमी मुखार या आनी आतां फायनल जी आसा ती आतां आमी उत्साहान पळोवया बरी टीम आसा ती जैतिवंत जावनी अशें म्हणून मागता बरो खेळ दाखयात बरे स्पिरिटेड परफॉर्मन्स दाखयात आनी मे द बेस्ट टीम वीन